तर आमच्या बरोबर आहा सांत आंध्राचे एमएलए आणि आरजीपीचे एमएलए वीरेश बोरकर आणि आता इलेक्शन झाले लोकसभेचे आणि आम्ही सगळे पळयताले आरजीपी कितें परफॉर्मन्स दितले पळयता आणि आमकां एक हें आसलें आशा आसली की बरी बरें परफॉर्मन्स जातलें म्हणून पण तितलें जावंक ना परफॉर्मन्स जावंक जाय आसलें पळय तर कितें रॉंग गेलें पयलू म्हणजे सगळे आमचे जे वोटर आसा जेंच्यांनी दोनूय सायडीन नॉर्थान आनी साऊथ गोंयान दोनूय सायडीन आमकां मतां घातलेली आसा आनी विश्वास दवरलो रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचेर आनी जे काम आमी केल्लें आसा तेजेर विश्वास दवरलो तांकां खरेंच काळजांतल्यान देव बरें करूंक सोदता खंय रॉंग गेले खंय रायट गेले हे आयज तरी आमी एक्झॅक्टली सांगपाक शकना पण लोकांचो जो मॅन्डेट आसलो आयज खंय ना खंय आमकां दिसतालें की आमचे सायडीन येतलो म्हणून आनी लोक आमकां बरी मतां दितले म्हणून पण खंय ना खंय ती कमी जाली आनी लास्ट टायम आसले म्हणजे नॉर्थ गोंयान लास्ट टायम जितली मतां पडली ऑलमोस्ट तितलीच आमकां मतां नॉर्थ गोंयान पडली आनी साऊथ गोंयाची जी मतां आसा ती आमची डिक्रीज जाली कमी जाली पण जे काम रेव्होल्युशनरी गोवन्स आमच्या पक्षान जे केल्लें आसा हेजे पयलू केला कंटिन्युअसली करीत आसा हे काम फुडें चालूच उरतलें गोंयच्या मोगा खातीर आनी गोंयचो जो हित राखपा खातीर आमचो जो गोंयची आयडेंटिटी अस्तित्व राखपा खातीर हे जे काम आसा आयज ते फुडें व्हरता आनी एकातले खंय ना खंय हेय जालां आसूंक शकता की सेंट्रल इलेक्शन जावं लोकसभा इलेक्शन हे कारणा खातीर लोकांनी एक चिंतून की सेंट्रल पक्ष हाडपाचे हेय जावपाक शकता आमचो रिजनल पक्ष आमचे रिजनल इश्यूज जावं जे इश्यूज आमी हायलायट केल्ले ते आयज खंय ना खंय लोकांक तितल्या प्रमाणान वयर वचपाक सारखे दिसोंक नासत तेय आसपाक शकता पण हेजो खोलायेन आमी जो विचार आसा तो आमचो जो पक्ष आसा आमचे ऑफिस बेरर्स आसा हे सगळे मेळोन करतले आनी फुडें कशें वाटचाल आसा ही फुडें आमी घेवन वयतली पूण सावथाक म्हाका दिसता तुमचे एका असेंब्ली इलेक्शनाक खूब बरें परफॉर्मन्स जालें पण ह्या फावटी लोकसभेक सावथाक मातशें कमी पडलें आनी तुमी हें करताले कॅम्पेनिंग करताले रुपड्याच्या बरोबर पण कित्याक लागून दिसता तुमकां पळय कशें आसा सावथाक आमकां गेले ते फावटी खूब बरी मतां पडलेली आनी खुबशे कॉन्स्टिट्युएन्सीज जे आसा ते आमकां भरपूर मतां पडलेली म्हटल्यार दुसऱ्या नाल्यार तिसऱ्या पावंड्यार आसले पण हे फावट आमची मातशी डिक्रीज जाली आतां तेजी पळोवंक गेल्यार आतां साश्टीच्यान आमी पळयता की साश्टीन आमकां खूब बरी मतां पडलेली खुबशे एरियेन ती डिक्रीज जाली आनी बाकीचे म्हणल्यार आउटस्कर्ट जो आसा रुरल एरिया ह्या रुरल एरियान तरी आमी अजून पर्यंत परफॉर्मन्स केल्ले आसा म्हटल्यार आमी जेन्ना पळयता भायले शिरोडा मडकय फोंडा जावं आमचे सावड्डे मतदारसंघ असे खुबशे मतदारसंघ आसा तितून आमकां अजून पर्यंत मतां बरी पडलेली आसा सो आतां आमकां हें करचें पडटलें की कशी वयर सकयल जाल्ली आसा पण खंय ना खंय लोकांचो जो मॅन्डेट आसलो तो मॅन्डेट एक डिफरंट हितून गेलो डायरेक्शनान सो लोकांचो मॅन्डेट आमकां फुडें हें घेवपाक जाय आनी लोकांक आमी लोक म्हटल्यार मतदार म्हटल्यार राजा आसता आनी मतदारांचे डिसिजन घेतला ते पालन करून आमी फुडलें जे काम आसा ते आमचे करतले पूण आतां तुजे कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमी तरी एक्सपेक्ट करताले की आरजी फर्स्ट आसतले पूण तुजे कॉन्स्टिट्युएन्सी सांत आंद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीन आरजी थर्डार पावले तर अशें काय पळय आरजी थर्डार पावले हेजो एक कारण आसूंक शकता कारण जी आमची मतां आसा ती खंय ना खंय इंडिया अलायन्साच्या सायडीन गेल्ली आसूंक शकता कारण जी आमचे सायडीची चडशी मतां आसली ती आमी जेन्ना पळोवंक गेले की बीजेपीची मतां ऑलमोस्ट तितल्याच हेजेर आसा आमची मतां डिक्रीज जाली आनी ती डिक्रीज जावन एक वाटेन ते इंडिया अलायन्स सगळे जे पक्ष आसले ते एकटे येयल्ले आनी थोडे मतदारूय एक वाटेन येवपाक पावना वोटींग करपाक पावना थोडे जाण त्या लेवलाचेर पावना बट स्टील आमकां हे फुडें विचार करचो पडटलो काम आमचे आनीक वाडोवचें पडटलें आनी जे लोकांचो विश्वास आसा तो विश्वास घेवन फुडें वयचो पडटलो आनी म्हाका दिसता फुडले जेन्ना आमी काम करतले तेन्ना हेज्याकून चड प्रमाणान आमचें काम आसतलें आनी त्या कामाचे जे आसा ते फुडले इलेक्शन कित्याक पॉलिटिक्स आतां तुमी पळयता आसतले हेज्या पयलूय कितलीशी हे जाल्ली आसा सेंट्रल इलेक्शन आसलें लोकसभा इलेक्शन ही जर चॅलेंज म्हणून आमी घेतलेली आनी ती चॅलेंज घेवन आमी फुडें गेल्ले आनी ही चॅलेंज घेवन आतां फुडें वचून हें आसा एवरी इलेक्शन इज अ चॅलेंज जावं ते पंचायत इलेक्शन जावं ते झेडपी इलेक्शन जावं ते लोकसभा इलेक्शन जावं ते विधानसभा इलेक्शन सगळी इलेक्शनां चॅलेंज आसा आनी ती चॅलेंज आमी फुडें व्हरपाक जाय आनी लोकांचो विश्वास जो आसा जावं जे इश्यूज आसा जावं जे लोकांचे विचार आसा हे विचारधारा घेवन फुडें वचपाक जाय आतां आमी 40 कॉन्स्टिट्युएन्सी पळयता 20 इन द साउथ 20 इन नॉर्थ गोवा हे ज्यो आमी एनालायज केल्यो सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सीन जाल्यार आरजीक एकूय कडेन सारकी लीड मेळोंक ना जे सिंगल आरजीच फर्स्ट हेजेर एकूय ना पळय समज तर हें आमी हितून कन्वर्ट केलें असेंब्ली इलेक्शनाक कन्वर्ट केलें जाल्यार आरजीचो एमएलए कोण दिसतो ना कसो दिसता आमकां
तुम्ही कशें पळयता? पळय, असेंब्ली इलेक्शन आणि लोकसभा इलेक्शन इज टोटल डिफरंट. असेंब्ली इलेक्शन म्हटल्यार लोक गोंयचे एंटायर हे पळयता आणि लोकसभा इलेक्शनात लोक सेंटराचे हेजेर पळयता, जावं सेंटराक आमी खंयचे इश्यूज पावोवपाक शकता हेज्या बाबतींत उलोवंक शकता. आतां तुमी म्हणटा आसतले की अमकेच आमकां एक फूल फ्लॅश हे जावना. हांव एक सांगपाक सोदता, हांव खरें म्हणल्यार सल्यूट करपाक सोदता जे वोटर आसा हेंच्यांनी आयज खरें म्हणल्यार एक अपेक्षा धरून रेव्होल्युशनरी गोवन्साक मतां मारलेली आसा आणि तांकां आजून पासून दिसता की ही जी विचारधारा आसा रेव्होल्युशनरी गोवन्साची फुडें वचपाक शकता. आयज खूब जाण आमकां खूब म्हणटाले की 10,000 पासून मतां काडपाक शकना, दोनूय सायडीच्यान 5,000 पासून मतां काडपाक, अशे खुबशे टॉन्ट्स जे आसा ते एक फावटी आमकां पडलेले. पण तरी पूण आमी ते प्रूव्ह करून दाखयले की आमी ती मतां घेवपाक शकता, आमी ते होल्ड करपाक शकता आनी ती फुडें वचपाक शकता. हेच्या पयलीं तुम्ही पळयता आसतले 1996 मनोहर पर्रीकर जो आदलो आतां गेले ते फावट पयलूचो आमचो चीफ मिनिस्टर जाला, डिफेन्स मिनिस्टर जाला, तेणेन जेन्ना तो लोकसभा इलेक्शनाक बसलो जसो मनोज परब बसलो आसा तेन्ना तेणेन 30,000 मतां काडलेली. आतां मनोज परबान ऑलमोस्ट 45,000 मतां काडलेली आसा. आमचो एक यंग पक्ष आसा, एक यंग एक पक्ष घेवन आमी फुडें वयता. सगळे आमचे यंग लिडर आसा, फेसीस आमी सिलेक्ट करता, फेसीस आमी घेवन फुडें वयता. हितून अप्स एंड डाउन्स हे आसतले, पण आमकां खंय ना खंय आमचे कितें चुकता, खंय ना खंय आमकां कितें हे जाल्लें आसा, बॅकफायर केस जाल्ले आसा, हे सगळे पळोवन आमकां विचार करून फुडें वचपाची गरज आसा आणि ते आमी करतले. येणाऱ्या काळान आमी ते काम जे आसा आमचे पार्टी ऑर्गनायझेशन बिल्डींग जावं खंय आमी फाटीं उरलेले आसा आनी खंय आमकां काम करपाक जाय हेच्या बाबतींत आमी विचार करून आमी ती विचारधारा घेवन फुडें वयतले. आता तुवें एक मान्य केलें की तुजे कॉन्स्टिट्युएन्सीन सात आंध्रेन की इंडी अलायन्स तुका मातसो इफेक्ट जालो, कित्याक सगळ्यो पार्ट्यो एक जाल्यो म्हणून ते वोटींग आहा पळय तांकां उरली ती. आतां इंडी अलायन्स एका 2027 असेंब्ली इलेक्शना समज तर भागाक येयले, भागाक रावले जाल्यार आरजीक आनी खास करून तुका कितलो इफेक्ट जातलो तुजे कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी ओवरऑल आरजीक? पळय कशें आसा, हे फावट लोकांनी जे चिंतलेले की सेंटराच्या बाबतींत चिंतलेले आनी नेक्स्ट टायम जे आसा ते लोकल इलेक्शन आसतले, आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सी लेवलाचे इलेक्शन आसतले. सो लोकांची विचारधारा सेंट्रल इलेक्शनाक एक आसता आनी असेंब्ली इलेक्शनाक एक आसता. सो इफेक्ट कितलो जातलो तो हांव आतां पासून सांगपाक शकना, कित्याक हे एवरी नाव एंड देन चेंजीस आसतात, एवरी इलेक्शनाक चेंजीस आसता आनी आमी ओवर कॉन्फिडन्स जावपाक शकना. एवरीबडी सगळे आपणाचे 100% दितले. गेले ते इलेक्शनाक सगळ्यांनी आपणाचे 100% दिले, आमी आमचे 100% आमी आमचे काम वाडयतले आनी आमचे जे काम आसा जे गोंयाच्या हिता खातीर आसा, आमी करप्शन करिना, हेंच्या भशेन बाकीचे जे पक्ष कशे करप्शन करता जावं कशे जे डिफरन्सीस जावं डिविजीव पॉलिटिक्स खेळटा अशें आमी करिना. आमी सत्याच्या मार्गान वयता आनी हो जो मार्ग आमचो आसा हेका डिफिकल्टी खूब आसा, टायम लागतलो, पण हांव निश्चितपणे सांगता लोक एकदां केन्ना ना केन्ना जागे जातले आनी बहुमत जो आसा तो रेव्होल्युशनरी गोवन्साक पक्षाक जरूर मेळटलो. आता तुमची वोटिंग पर्सेंटेज 2022 असेंब्ली इलेक्शनाक अराउंड ओवर 9% आसलेली, ह्या इलेक्शनाक तुमची ओवर 7% जालें, म्हणजे अराउंड 2% तुमचे डिफरन्स जालें, देंवले तुमी सकल. तर हे तुमी कशें पळयता? पळय कशें आसा, इलेक्शनान एक विनर आसता, एक लुजर आसता, अप्स एंड डाउन्स हे सदांच आसता. जावं खंयची गेम पासून आसा तुम्ही पळयता आसतले अप्स एंड डाउन्स आसात. सो एक एकाचे जे आमकां आतां मातसो डाउन जाल्लो आसा, 7% गेले ते फावट 9+% आसली, आतां 7+% आसा. सो ही जी पर्सेंटेज आसा ही आमकां खंय ना खंय आनीक वाडोवपाक जाय, आमचें काम जोरान आनीक करपाक जाय आनी त्या रितीन आमचें काम आतां फुडें वयतलें. एक चॅलेंज म्हणल्यार आमी इतले लायटली रावपाक शकना, हेय आयज दिसून येता. सो आमकां एज अ चॅलेंज म्हणून आमी एक्सेप्ट करपाक जाय आनी आमचो लोकांचो म्हणल्यार गोंयकारांचो जो कौल आसा ह्या कौलाक घेवन आनी फुडें कशें काम करपाचें, एक सायडीन नॉर्थान जावं सावथान ओवरऑल 40 मतदारसंघान कशें काम करपाचें, स्ट्रॅटजी कशी बिल्ड करपाची आनी कशें फुडें वचपाचें हेच्या बाबतींत आमी प्रत्येक आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे जे मेंबर्स मिटींग आसात तितून आमी डिस्कशन करतले आनी ते फुडें वयतले. आता फुडल्या वर्सा झेडपी इलेक्शन आहा, बिफोर हे 2027 असेंब्ली इलेक्शन जावचे, तर तुमची तयारी आता झेडपी इलेक्शनाक जातली. तर झेडपी इलेक्शनाक तुमकां दिसता की जेन्ना ते लोकल इश्यू आसतले तेन्ना दिसता तुमकां एडवांटेज मेळटली? पळय आमी कशें आसा, एवरी इलेक्शन म्हटल्यार हेच्या पयलूय जेन्ना आमी पळयताले एवरी इलेक्शन आमी सातत्यान काम करीत आसा. आमी अशें बॅकएंड दवरूंक ना, वयर सकयल जाता सेकंड थर्ड फर्स्ट, सेकंड थर्ड फर्स्ट हे येत वयतले, पण आमचें जें काम आसा कंटिन्युअस एज अ पॉलिटिकल पार्टी म्हटल्यार काम आमचें कंटिन्युअसली आमकां करपाक जाय आनी आमी करतले. झेडपी इलेक्शन आतां झेडपी इलेक्शना बाबतींतूय आमी डिस्कशन करतले, खंय खंय आमचो स्ट्रॉंग होल्ड आसा, खंय कशें आमी परफॉर्मन्स दिवपाक शकता आनी कितें करपाक शकता त्या बाबतींत आमी काम करून ते फुडें वयतले.
सो हेजो एंटायर डिसिजन जो आसा तो आमी जेन्ना आमचे ब्लॉक लेवल आमी मिटिंग्यो जेन्ना घेतले तेन्ना आमकां एक्झॅक्टली कळटलें की कशें आमी फेजी वचूंक शकता आनी कशें आमकां नेगेटीव खंय खंय पडलेले आसा, कित्याक लागून नेगेटीव, कितें रिजन्स आसा, तो रिजन्स घेवन म्हणजे कशें आमी ते टॅकल करपाक शकता आनी तो रिजन कसो आमी सोल्युशन हाडपाक शकता ह्या बाबतींत करून आमी फुडें वतले.